काणकोणा आमदार रमेश तवडकर हांकां भाजपान परती तिकेट दिली ना जाल्यार काणकोण भाजपा मंडळान कार्यकर्त्यां सयत राजिनामो दिवपाचो निर्णय घेतला। पक्षान आमदार रमेश तवडकराकूच पक्षाची तिकेट दिवपाक जाय अशी भूमिका काणकोण भाजपा मंडळान घेतल्या। तशेंच जर विरोधकाक तिकेट दिली जाल्यार ताका उडोवपाक काम करपाची तयारी तांणी दवरल्या। आरडीएक्स खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर। आयज आमी मुद्दम जे उपस्थित जे रावले ते आमकां सांगले, आमी आमच्या मनोहर भाई बरोबर सुमार 4 मिटींग जाल्यो। आमचो वेंचणूक प्रमुख म्हूण गोंयची जी प्रभारी जो आसा तो आमचो संरक्षण मंत्री मनोहर भाई आसा आनी मनोहर भाई आमचें आधारस्थान आनी ते आधारस्थान जातकीर ताणें आमकां ज्या ज्या टायमार आमच्यो मिटींग दवरल्यो त्या त्या टायमार आमी मिटिंगाक एटेंड जाले। पयले फावटी आमची 116 जाणांची मिटिंगे आमी थंय गेले आनी 116 जाणांची मिटींग जातकीर आमची व्यू जो आसा तो आमी तांकां सांगलो। काणकोणा आमी काम कशें करता, 56 बुथांचेर आमी काम कशें केलें। अशे वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीची तिकीट दिवपाची जी प्रक्रिया जी सुरू जाली आनी ती दिता आसतना कांय दुसरी नांवां येवपाक लागलीं, ती नांवां येवपा नाका आसलीं, कारण रमेश तवडकरालें इतलें सक्षमपणान हांगा नेतृत्व आसा, सक्षमपणान हांगा काम चलता जाल्यार सुद्दां दुसरें नांव येतकीर तें आमकां नांव अडचणीचें दिसलें आनी त्या खातीर अजून सुद्दां तें नांव तशेंच आसा। आनी आयज आमी मुद्दम सोशल मिडिया मार्फत, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया मार्फत, प्रिंट मिडिया मार्फत आमी आमचे पार्टीक सांगपाक सोदता, आमचे कडेन वेळ कमी आसा की आयज डिसिजन जावपाचें आसा तिकीट कोणाक मेळपाचें म्हणटा तें अजून आमकां ताची कांय हें कळ्ळें ना। आमकां 11 तारीख दिल्ली, 11 तारखेर 6:30 सांगतलें म्हणलें। रातभर आमचे कार्यकर्ते जागले, टीव्ही कडेन जागून रावले, पेपरांचेर आयज पेपर पळयले जाल्यार सुद्दां त्या प्रमाणे आमचे रमेश तवडकराची तिकीट मेळपाचें तेजे बरोबर अजून पर्यंत कांय ना। जाल्यार सुद्दां आमचे जे विरोधक जे आसा विरोधकाक तिकीट मेळपाची हीच बातमी येत रावता आनी आमचे कार्यकर्ते अस्वस्थ जाता। रमेश पार्टी कडेन आसा की रमेश तवडकराक तुमी तिकीट डिक्लेअर करची आनी तुमी जर तर तिकीट डिक्लेअर केलें ना आमचे हातीन आमचे राजिनामे तयार आसा, आमचे सगळे कार्यकर्त्यांचे, आमच्या वांगड्यांचे, भारतीय जनता पार्टीचे वांगड्यांचे राजिनामे आमचे तयार आसा। भारतीय जनता पार्टीन जर तर आमकां विचारां घेनासतना, आमकां कांय सांगनासतना जर तिरायत मनशां जर तर तिकीट दिली त्या कॅन्डिडेटा खातीर आमी काम करची ना, आमी टोटल राजिनामे दिल्ले आसा। भारतीय जनता पार्टी जो आमचो रमेश तवडकरा सोडून जो तिरायत मनशा खातीर तिकीट जर दितले जाल्यार त्या तिरायत मनशाक उडोवपा खातीर आमी डिफीट करपा खातीर आमी आमचे सगळे जाण कार्यकर्ते वावर करतले। रमेश तवडकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो।